हेवी बॅग जर तांणी आपल्या फाटीचेर घेतले जाल्यार ताचे खुबशे वायट इफेक्ट जावंक शकता. म्हणून बॅगाचे वेट कमी करपाचो एक कॉन्सेप्ट आशिल्लो. त्या खातीर आमी एक सर्कुलरूय काडिल्ली आसा की भुरग्यांनी 2 सेट ऑफ बुक्स वापरचे. एक ओल्ड जे फाटल्या पयलींच्या भुरग्याचे आसात ते भुरग्यांक दितात आनी नवो सेट ऑफ बुक्स. तातूंत तो एक सेट घरा दवरपाचो आनी दुसरो सेट स्कुलान व्हरपाचो. सो हातूंत बॅगाचो वेट कमी जातलो. बॅग लेस डेज एक कॉन्सेप्ट आमी स्कुलांनी चालू करचो. सो आमी पोरूच्यान 6th स्टँडर्डाच्यान हे सुरवात केले. आनी बॅग लेस डेज म्हळ्यार कितें एक्झॅक्टली करप आनी बॅग नासतना भुरगे जर बुकां नाल्यार नोटबुक्स कांयच घेनासतना आयले जाल्यार स्कुलान तांकां बिजी कशें दवरप. आतां पावसान बी थोड्यो गोश्टी तांकां इजिली आमी दाखोवंक शकता. नेचरान व्हरून पानां दाखोवंक शकता, उदक फ्लो, खंय एक्सकर्शनाक व्हरूंक शकता. सो अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्ट्रॅटजीज आसता आनी त्यो स्ट्रॅटजीज इम्प्लिमेंट करपाचें काम टिचरांनी करपाचें अशें सजेशन त्या सर्कुलरान दिल्लें आसा. 10 दीस अशें आमचें सजेशन आशिल्लें. खंयचेय 10 दीस 10 कंटिन्युअस अशें न्ही. एकदां खंयचेय भुरग्यांक एकाडेमीक इयराचे 10 दीस. एकाडेमीक इयराचे 10 दीस. ते ऑलरेडी चालू जाले गोंयांत. चालू जाला ह्या वर्साच्यान की पोरूच्यान फाटल्या वर्साच्यान जाला. सगळी स्कुली पालकाक टिचरांनी सांगपाक जाय की अशे अशे दीस आसतले ज्या दिसांनी भुरगीं बॅगां घेवन येवपाचें ना. जाल्यार ही सुरवात. हाज्या फुडें मागीर ते 10 दिसाचे चडूय दीस जावंक शकता.